कशी झाली मग? सुपर सुपर एक्सलेंट मूवी. गावांचो एक बोवर घालून ताका एक नवे नवे विशय तांदूळ घालून इतल्या बरें केलां की एक अपूर्बायेचें पिंजर देव बरे आले मस्त बरे आले फॅमिली संगत पळोवची मूवी थँक्यू सो मच ऑल द बेस्ट कशी झाली मग? सुपर सुपर कशी झाली? एक्सलेंट मूवी. हां बरं झालं मस्त पिक्चर आणि ॲक्टिंग आणि बरं झालं. बरें जालें मुवी सुपर एक्टिंग लास्ट एक्टिंग आनी पुरो बरें आसलें आमच्या पुरो बारी बरें आसलें सुपर सुपर बारी बरें आसलें ऑल द बेस्ट एक अपूर्बायेचें पिंजर एक ल्हान संगत विंचून ती सगळी ताका एक कितें म्हणटात सगळो आमच्या गांवांचो एक बोवर घालून ताका एक नवे नवे विशय तांदूळ घालून इतल्या बरें केलां की एक अपूर्बायेचें पिंजर देव बरें जाला पिक्चर बरें मस्त कॉमेडी आसली बरी आसली पिक्चर मस्त थँक्स. बरे आले मस्त बरे आले फॅमिली संगत पळोवची मूवी थँक्यू सो मच ऑल द बेस्ट बरी जाल्ली मुवी आमकां सगळ्यांक बरी खुशी जाली ऑल विनाक आनी ग्रेट सगळ्यांनी बरें एक्टींग केलां तुमकां आनी मुखार बरें जावं दी.